भावा भयणीनो, सगल्यांक तुमकां माई मोगाचो येवकार. देवाक दिनवासूया. देवान आमकां हे तरेन ह्या मंदिरांत नव्यान येवपाक फावो केलें देखून. ह्या मिसा विशीं जशें आमी दर एका मिसा वेळार सांगता, कांय सुचना मनान दवरया. इगोर्जेन भितर सरच्या आदीं मार्कींग केल्लें आसा. त्या मार्किंगाचेर तुमचीं पावलां सांबाळचीं. आदी फुडेंच त्या त्या समुदायीक वांगड्यांनी नांवां दिल्लीं आसात. तुमचें नांव टीक करून घेवचें. तुमचो टेम्परेचर काडूंक कोण तरी आदार करता. कोणाक जर तर चड ताप आसा ताणें पत्तो वचूंक पडटा. तुमचे हात सॅनिटायज करून भितर सरचे. भितर सरतच आपणाक जाय तो जागो न्हय, पूण तुमकां फुडारीन दाखयतात त्या जाग्यार येवन बसचें. जो कोण पयलो भितर सरता ताणें पयलीं सिटां घेवचीं. सदांच मुखायले 4 कोदेली आमी रिकामे दवरता. एक कोदेल वाचपी आसा ताका, आनी उरलेल्यो 3 केन्ना केन्नाय मिसाक आसता. म्हयन्यांचें, वर्साचें, कोणाचें बर्थडे, जुबिली, हे तरेन कसलोय दीस आसल्यार तेगाच मनशांक कुटुंबांतल्या आदी फुडेंच ताणें आमकां कळोवन तांकां आमी ह्या जाग्याचेर बसयता. एक पाव कोदेलीचेर बसतूच ती सोडून दुसरे कोदेलीचेर वचूंक जायना. कित्याक तुवें बसलेल्या कोदेलाचेर दुसरो मनीस बसचो ना. सॅनिटायज करचें पडटा. ह्या खातीर पयलींच फाटल्यान बसलीं आनी मुखार जागो आहा येवन मुखार बसलीं, तशें करूंक जावचें ना. सगलो वेळ मास्क घालून रावचें. आनी मास्क म्हणटा तेन्ना नाक उक्तें दवरून तोंडूच बंद दवरून अशें न्हय. खरें म्हणल्यार 3 सांदे आमचे कुडीचे हे आमकां हें वायट करता. दोळे, नाक आनी तोंड. दोळे धांपिना आमी. दोळे धांपल्यार सगळीं एकामेकाक आड्डून पडटलीं. पूण केन्ना केन्नाय मनीस शिल्ड घालता तेन्ना आमकां समजता दोळ्यांतल्यान तुका इन्फेक्शन पासर जायना जावपाक शिल्ड घालचें पडटा केन्नाय. देखून आमी मास्क घालून येता. दुपाटा वो लेंस तोंडाक बांदून येवंक जायना. अशें कोणें केल्यार आमी इगोर्जेन घेवचें ना. वाचपाक 2 पासून आसल्यार एकलोच मनीस करता. आनी दुसरो मनीस दुसरें वो अशें कितेंय करपाक फुडें सरना. गायन करूंक, वाजोवंक आनी जबाब दिवंक एकलोच मनीस आसतलो. विवरण, सुरवातीचीं उतरां, भावार्थींची मागणी लोकांनी करप अशें कांयच आसचें ना. आयतार पासून जाल्यार मीस भेटयता तो पाद्रीच आमकां ओगेपणान मागणी करूंक आपयतलो. आमी व्हडल्यान जबाब दिवचें ना. कित्याक व्हडल्यान जबाब दिल्यार पयले सुवातेर आमचें तोंड बंद दवरलेलें आसा आमी, आनी परतून परतून तोंड उगडप व्हडल्यान तें बरें न्हय. मनांतल्या मनान आमी मिसाक जबाब दिवया. मीस सोंपोवन आशिर्वाद दितूच कोमुन्यांव. आदीं आमी घेताले तसो मिसा वेळार कोमुन्यांव आसचो ना. म्हणटच आशिर्वाद दितूच पाद्री तोंडाक मास्क घालतलो आनी हात सॅनिटायज करून कोमुन्यांव दिवपाक सकयल देंवतलो. दोनूय वाटांनी आमी कोमुन्यांव दिवपाक रावतलो. म्हणटच हें बरे भाशेन समजून घेया. निमाणी वड आसा, ताणें मुखार ब्लॉक्स केल्ले आसा, त्या ब्लॉकान भितर सरचें. ताचे उपरांत ताच्या फाटल्यान मनीस आसा ताणें ताच्या कोदेलीशी येवन रावचें. वेळ पिड्यार करिना जावपाक. तशेंच दुसरे वडीक म्हणून पाद्री मूग जाता, तुमी मूग जावचें ना. आनी हे भाशेन मोदेकोत पावतूच निमाणो मागीर सोंपता. कोमुन्यांव घेवन जातूच कशींय वचपाचें न्हय. आमी मुखायल्यानूच दोनूय कोदेलांचे रावंड काडून
आमी ते वाटेनसून भायर सरतले आनी दोनूय बाजूचीं दारां सायडीचीं आसात तातूंतल्यान भायर सरतलो. भायर सरचे आदीं आमकां थंयसर ऑफरींग बॉक्स दवरून दान ही पेटोवल दिश्टी पडटा. आमी दर आयताराक मिसाक येता तेन्ना दान एकठांय करता आनी ट्रे भोंवडायता. अशी आतां ट्रे भोंवडावपाक जायना आनी ट्रेक हात लावपाक जाय देखून आमी बॉक्सान दवरल्या. आयज कलेक्शन कित्याक काडटा आयताराक न्हय तशें बी कांय ना, कित्याक आमी एकूच फावट मिसाक येतले सुमानाक. म्हणटकीर सगळीं जाणां जीं आयताराक येवन इगर्जेच्या उदारपसणाक आसत आपलें दान भेटोवंक तांकां जबाबदारी आसा. ही जबाबदारी आमची सांबाळून आमच्यान घडटा जाल्यार आमी दर फावटी मिसाक येता तेन्ना दान घेवन येता आनी भायर सरचे आदीं तें दान बॉक्सांत उडयता. बॉक्साक हात लावचो न्हय. बाबू भगिनीनो, हें सोंपेपण आमकां मेळ्ळां पूण सारकेंच सोंपें घेवचें न्हय. कित्याक आमी जाणा ते भाशेन आमचो भारत देश आख्ख्या संवसाराक ही पिडा वाडोवंक दुसरो देश जावन आसा. तरी पूण आमी जाणा भारतांत सगळेंच उगवलां पूण आमी काळजी घेवपाक जाय. देखून एक एकल्यान आपली भलायकी बरी सांबाळप, दुसऱ्यांक आदार दिवप आनी मिसाक पासून येता तेन्ना आमी एकामेकाक लागीं रावनासतना कुशीन कुशीन रावन येवप आनी भायर सरता तेन्ना ग्रूप करिनासतना एकामेकाची खबर पासून घेनासतना बेश्टोच हात दाखयल्यार पुरो. सगळीं कुशीन सरोन आमी बेता. तुमी कुशीन सरता म्हणसर दुसरो जमो मिसाक येवचो आसा तीं येवंक लागता. अशे तरेन आमी एकामेकाक आदार दिवया. मिसांत वांटो घेवपाक तयार जावया. ह्या मिसाचे भेटेक आमी सुरवात दितना गायन गावया. A29 सगळीं उबी रावया. Sorvesporacia mondiran anondambito soruya Diso aito amche porbeco novegi trotsun gavuya Sor amche tare hektai koro sontos anulas soruya Koshin borun amchi kalza devakon mig moima nirontorin duya Alleluia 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 बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्यांची ही नावी आमेन. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकूट तुमची सगळी आसूं. तुमची सगळी आसूं. बाबू भगिनीनो, आज पवित्र सभेक खुशालकायेचो दीस. आयच्या दिसाक आमची माय मारिया हिचो जल्माचो दीस आमी पाळटा. मारयेचो जल्म मनीसकुळाक गोरवांचो जावन आसा. देखूनच मारये उदेशी जेजू आमकां मेळ्ळा म्हणून जेजू वरवीं आमकां दर एकल्याक सोडवून पावल्या. देखून हेच वस्तरे पासत सायबीण माय पासत देवाक आमी दिनवासी. बरोबर सायबीण माय आमकां आमच्या आवयांक एक नमुणो. देखूनच आज आवयांचोय दीस आमी पाळटा तेन्ना सायबीण मांयचे विनंतीन सगळ्या आमच्या आवयांक ताणें जबाबदारेन आपलें कुटुंबीक जिवीत फुडें व्हरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमी वचूंक म्हूण ओळखून घेवया आनी आमच्या गुन्यांवांचें देवा आनी एकामेका लागीं मोगसाणी मागुया.
देवाची काकलुती कोलो मारून सगळीं बरोबर म्हणया. हांव बातकी सोरपोत बेदार देवाक आनी तुमकां बाबां भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत घेवन सदांच सांगपार मदीं सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबां भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोत बेदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावोवं. आमेन. सोम्या काकूत को सोम्या काकूत को क्रिस्ता काकूत को क्रिस्ता काकूत को सोम्या काकूत को सोम्या काकूत को. देवाक दिनवासुया, देवाक वाखाणुया. मोहिमा देवाक उंच सुर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सुर्गींच्या राया सोरपोत बेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सम्या देवा देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाची मोहिमेत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. स्वर्गींच्या बापा आमच्या सर्वंडराक मनशा सैम दिवचे खातीर ओगोनीत जाणबायेन आनी मोगान भाग्योन आंकवार मारेक तुवें जल्मा हाडली. हो तिचो जल्मा दीस व्हडा संतोशान आमी समोरमता. तुवें वेचून काडलेले जेजूचे आनी आमचे आवयक फावो तो मान दिवंक आनी तिचो मोग करूंक आनी तिची देख आनी मोजत घेवन भावार्थान वरवाशान आनी मोगान वाडत वचूंक तुजी भरपूर कृपा आमकां दी. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. म्हाका आयज प्रवेदाच्या पुस्तका वेलें वाचो. पूण तूं बेतलेहेमा एफ्रेता जुदाच्या कुळा मदें तूं भोव ल्हान. तोरी इस्रायला वयर राजवट चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे ताय जल्मतलो. ताचो ओरोम न्हूय आतांचो पूण भोव पुर्विल्या काळाचो. त्या पासत जी जल्मा हाडची आसा ती जल्मा हाडी पर्यान सर्वेस्पो ताका साडून दितलो. उपरांत ताच्या भावा भयणीचो एक उरलोलो जमो इस्रायलाच्यान पुतां धुवाच्यान एकवटान परततलो. तेन्ना सर्वेस्पराचे पदवेन आनी आपल्या देवाच्या नांवाचो प्रताप फाकून तो तीर रावतलो आनी आपल्या हिणांक चोरयतलो. आनी ती भिरांती विणे रावतली. कित्याक तेन्ना तावन ताची पदवी पृथ्वीच्या शिमाचेर पर्यान पावतली आनी तोच शांतीचो कुंवर जातलो. देवाचें उतोरें. देवाचे वडोपकार. आतांच आमी देवाचो संदेश घेतला.
आमचो जबाब हे पोरी. सर्वेस्परा सवय हांव अनुदान मुरगोडटां. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्परा सवे हांव आनंदान मुरगोडटा. हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या दोयाल मोगाचेर पातयेवन आसा. तुज्या आदारान हांव सुटलो म्हणून आनंद बरीच जावन मोजे काळीज. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्परा सवे हांव आनंदान मुरगोडटा. सर्वेस्परान म्हाका मोग दाखयलो. ताचे खातीर हांव ताका गायवना गायता. भोव वाट्या सर्वेस्पराच्या नांवाक स्तोत्रां संगितां गायता. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्परा सवे हांव आनंदान मुरगोडटा. सगळीं उबी रावया. Zoe sorvespora, Zoe sorvespora, Zoe sorvespora, Zoe sorvespora. संतोषाच्या उल्हासांनी समोरून या सगळीं आमी. हो जल्मा दीस आनंदाचो, नित्यांकवार देवा मातेचो. जेजू क्रिस्ताक आमच्या देवाक प्रमाणीकपणाच्या सुर्याक मारेन उदेसो केलो. Zoe sorvespora, Zoe sorvespora, Zoe sorvespora, Zoe sorvespora. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. माते बापोर मोडीन जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Moima tuka somia. जेजू क्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी. ताचे आवयक मारयेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें. पूण ती एकठांय जेवच्या आदींच ती पवित्र आत्म्या उदेशी गोरबेस जालोली मेळ्ळी. तिच्या पोती जुजीन तिका गुप्तीन सोडून दिवचें केलें, कित्याक तो धर्मभूत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खोशी नासली. देखून ताणें अशें येवजिल्लें आसतना ताका सपनान सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. देवदूतान सांगलें, जुजे दाविदाच्या पुता, मारयेक तुजी पोतीन कशी तुज्या सांगाताक घेवंक भियेव नाका, कित्याक तिच्या कुसब्यान गोरब आसा, तो पवित्र आत्म्या उद्देशीन संभोवला. ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलोय, कित्याक तो आपले पोरजेक पातकांतली सोडयतलो. सर्वेस्परान बाकणारां वरवीं अशें सांगलेलें, पळयात एक आंकवार चली गोरबेस जातली आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानुएल म्हणजे आमचे मदें देव अशें नांव घालतली. हें उतर पाडून येवचे खातीर हें सगलें घडलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. Wakani tuka Krista. बाबू गोडीन दर एक मनीस संवसारान जल्मून येता, तो मनीस एक संदेश घेवन येता आनी तो संदेश म्हळ्यार देव संवसाराचो मोग करता. अशें हांव मांदूर एकल्या विशीं म्हणलेलें जर तर आसा, सायबीण मांय विशीं वेगळेंच कितें म्हणलेलें आमकां आयकूंक येता. पवित्र सभा अशें आमकां सांगता, जल्मून आयिल्ली मारिया संवसाराचो बोरवांसो आनी मनशाचे सोडवणीचें फांतें, द होप ऑफ द वर्ल्ड and the dawn of salvation. काय बरीं उतरां. देवाच्या उतराचो आमी उजवाड घेवया. मिकेयास प्रवाद्याच्या पुस्तकान
आमकां देव सांगता की तो आख्खो संवसार चलयतलो. जेजू तो जल्माक हाडची आसा, ती जल्माक हाडी पासून सायबीण मायन ती इस्रायल देशाक देव कुशीन दवरतलो आनी ताचे उपरांत सगल्यांक परतून एकठांयतलो. हो एक जोमो, देवाच्या आवडीचो थोडोसो उरलेलो जोमो इस्रायलान. ह्या जोम्यान सायबीण माय आसता आनी हेच सायबीण माय उदेशी जेजू जल्मोन येता. देखून सायबीण मायचो जल्म दीस आमकां दर एकल्याक म्हत्वाचो आनी सायबीण मायचो जल्म आमकां ही शिकवण दिता. आयच्या शुभ वर्तमानाचेर आमी नदर घाल्यार एक आंकवार चली गोरबेस जातली आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी इमानुएल म्हणजे आमचे मदें देव अशें ताका नांव दवरतली. म्हणजे देव मनीस जावन मनशां मदें जियेतलो. हे देवाची आवय जावपाक मारयेक विचून काडली जाल्यार मारयेच्या जल्माची परब आमकां दर एकल्याक एकदम म्हत्वाची. बाबू बुडीनो, आयच्या दिसाक आमी सायबीण मायच्या जल्माची परब करता, नेटिविटी ऑफ आवर लेडी. पूण ह्या आयच्या दिसाक आमी आमच्या गोंयांत पळयतले नाक्यांचेर, तिंट्यांचेर, वाटांचेर, रस्त्यांचेर, मार्केटान परब चलता वेलांकणी सायबिणीची. पोरच्या दिसाक म्हाका कोण एकली भयण म्हणूंक लागली, फादर वेलांकणी सायबीण आनी सगळें एकूच न्हू तें. बरें आसा, पूण भाव भयणीनो, नेटिविटी ऑफ आवर लेडी सायबीण मायच्या जल्माची परब, मूंत सायबीणची परब आमी म्हणटा, ती कालची आनी पोचची न्हय. वेलांकणी सायबीणीची परब सुरू जाल्या ते भाशेन ही परब सुरू जाल्ली 6व्या शेंकड्यान इन द 6th century. आनी द इस्टर्न चर्चीस म्हणजे उदेंतीचे इगोर्जांनी ती परब सुरू केल्ली. ती परब सप्टेंबरान सुरू जाली कित्याक उदेंतीच्या इगोर्जांनी पवित्र सभेचें वरोस सप्टेंबरान सुरू जाता. आनी पवित्र सभा काय बरे भाशेन सप्टेंबराची 8 तारीख मनान धरून 9 म्हयने फाटीं वेता. वस्तरेच्या कुसब्यान 9 म्हयने भुरगें संभोवल्लें आसता, म्हणटच 9 म्हयने फाटीं वेता. आनीक डिसेंबराचे 8 वेर निश्कोडोन गर्भ संभोव सायबीण मायचो ही परब स्थापता. देखून आमकां हे परबेंत जायते भाव भयणीनो आटापलेलें आसा. वेलांकणी सायबीणचे परबेंत संदेश आसा तो म्हळ्यार हो, एका अपांगूड भुरग्याक सायबीण माय दिश्टी पडली. पूण द नेटिविटी ऑफ आवर लेडी सायबीणच्या जल्माचे परबेंत आमकां आज संदेश आसा तो हो, सायबीण मायक बोडबा गाब्रियल दिश्टी पडलो आनी बोडब्या गाब्रियलान सायबीण मायक सांगलें, तूं देवाची आवय जावची आसा. आनी वातिकानी दुसरी विश्वसभा आमकां शिकयता, जेन्ना मारयेन देवाच्या पुत्राक वय म्हळें तेन्ना आख्ख्या मनीसकुळाची सोडवण जेजू वरवीं जावची आसली, ते सोडवणेक सुरवात जाली. देखूनच मारिया द डॉन ऑफ सल्वेशन, सोडवणीचें फांतें. हे सायबीण मायक भाव भयणीनो आयच्या दिसाक आमी मान दिता, तिका आमी वाखाणटा. सायबीण मायक आयच्या दिसाक आमची आवय म्हूण आमी मानून घेता. कित्याक खुर्सा मोडी जेजून आमकां तिका दिली, आमची आवय करून दिली. ही तुजी आवय, ही जेजूची पुत्रां. देखून सायबीण मायक आमी आवय म्हूण मानता. तेन्ना हे आवयच्या जल्मा दिसा आमच्या संवसारी आवयांचो आमी उगडास करता. देखून आज आवयांक भेटयल्लो दीस. भाग्योंत आगुस्तीन, ताची आवय सांत मोनिका, ही ताची आवय सोंपली तेन्ना भाग्योंत आगुस्तीन बिस्पासलो आनी ताणें हें मीस भेटयलें आपले आवयच्या मरणाचें. त्या वेळार ताणें अशें म्हळें, हांव एके वस्तोरेक आयच्या दिसाक रडटां. ती म्हज्या दोळ्या मुखार मेलोली आसा, पूण हांव तिचो पूत तिचे दोळ्या मुखार जिवो आसचे खातीर जिवीतभर ती रोडल्या. कांय बरीं उतरां. एक आवय भाव भयणीनो आपलो पूत वो आपली धूव जिवीतभर आपल्या दोळ्या मुखार जिवी उरचे खातीर, खुशाल उरचे खातीर आपूण रडटा, आपूण कश्टवता, आपूण दुखवता, आपूण मागणी करता. देखून एके आवयचें मागणें
कुटुंबाक पवित्र करता. एके आवयचे कश्ट आनी त्याग कुटुंबाक घट आनी ओकोंड करता. एके आवयचें रडणें कुटुंबाक भाव भयणो बुजवण दिता आनी कुटुंबाक अदीक ओडताबरीत करूंक पावता. देखून आमची आवय हे वस्तोरेक आयच्या दिसाक आमी मान दिता. आमी हे वस्तोरे पासत म्हणजे आमचे आवय पासत देवाक आयच्या दिसाक आमी वाखणटा. कांय बरी वस्त आमच्या गोंयांत तरी आमी पळयता. आवयांच्या दिसाक आमी फुलां भेटयता. आमी भुरगीं आसले तेन्ना आवयांचो दीस म्हणूनय नासलो आनी फुलांय भेटोवपाची नासली. पूण आसूं, पूण एक डिफरन्स आमी पळोवया. आयच्या काळार आवयांच्या दिसाक फुलांचे तुरे आवयांक भेटयता. तेन्नाच्या काळार फुलाची पाकडी पासून भेटयनासले. पूण तेन्नाच्या काळार आवयक उपकारी रावतालीं भुरगीं. आवयचे कश्ट वळखतालीं, समजतालीं, आवयक रेस्पेद मान दितालीं. आयच्या दिसाक भाव भयणो फुलांचे तुरे दिवचे दिवनूय बी आवयक मानना. आवयक उणो रेस्पेद दिलो आसता. त्या खातीर एक समतोल बॅलन्स घालपाक आमी वावरया, फुलां दिवया. पूण बरोसभर आमी दरेकलो आमच्या आवयच्या बापायच्या जार्दिनांत ओडमोडीत फुलां म्हणून ओडकून घेवया. आनी ह्या फुलांचो पडमोड आमी आमच्या आवयांक दिता तेन्ना तांचें जिवीत समाधान आमी करता म्हणून जाण जावया. अशे तरेन आवयांक आनी तशेंच बापायांकूय बी आमी मान दिवपाक पावतले. अशें घडोवंक भाव भयणो सायबीण माय आमकां नमुणो देखून तिचो आदार आमी सोदुया. तिका मान दिता आमी आमची आवय म्हणून, तिच्या जल्माचो दीस म्हणून आज आमी देवाक वाखणटा. सायबीण माय म्हणटा, म्हजो पूत तुमकां सांगता तितलें तुमी करा. देखूनच जेजूच्या पावलांनी, जेजूच्या शेगुणांनी आमी चल्ल्या जाल्यार आमच्यो आवयो, आमचे बापूय, आमी सगळीं बरीं उतरतल्यो. देखून सायबीण मांयक फुडें घालून आमचे पासत आमच्या आवयांचे आवंडे, आमचे भुरग्यांचे आवंडे आमी देवाक पडोवया. तूं म्हजी आवय, म्हाका जेजूची पावय. बापाक माना गोण गोण बायलो जाय काळजाची खोरी भोगती ताका नाका बलिदाना जाय पेल्याची दया प्रिती मोगान बाप्पा मानून तुगे मोगान केली ही बेटोवणी मोगान बाप्पा मानून तुगे मोगान केली ही बेटोवणी सगळं उबी रावया. बाबू मुडीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोरपूत बेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांत बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकी पवित्र देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. बो मोगाड बापा, व्हडा मोगान आंकवारीच्या कुसब्यांत आमच्या मनशा सैम घेतलेल्या तुज्या पुतान आपले आवयचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण तें पवित्र केलें. तोच तुजो पूत जेजू आमकां आतकाच्या सोर्ब भोंडावण्यांतली निबारून दिसान दीस अदीक पवित्र करूं. आनी ह्या वेळार आमी करता तें आमची जिणेचें समर्पण आपल्याच समर्पणान घेवन तुजे मुखार व्हरून पावोवं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमचें काळजां उबारुया.
Amiti sovespora ubata. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. Oi oce ami coron favor. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पोद्भिदारा आनी सासनांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसाक जल्मल्ले निती आंकवारी मारयेक आमी नमन करतना एका ताड्यान आमी तुका वाखणटा, तुका भोंडिता, तुजी किर्ती परगोडटा. आपल्या आंकवारपणांची वडवी सांबाळून पवित्र आत्मेची कुरपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनीक सासनीक प्रकाश तिणेन संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी. ताचे उदिशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दरबार तुजी तोर मोहिमा वाखणटात. तांचे सांगातीन आमचेय ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbarazzo sorbes poto, sorgani sal bolia tuja voi boa, un sorgin tu caso iso, sorbes pora cenavi, ietata caso, un sorgin tu caso iso. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक बेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शेसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें पारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. वावरताचो घोट परगोट Sumia Gesù ami hondo kata, ani hekal sit le pieta, fit le pauti tuoi bovane so, ami tuje moron porgota. बापा, जेजूच्या मरणांचो आनी पुनरुज्जीवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो मुंडो आनी सरपणींची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खी पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे पाप साहेबा, फिलीप नेरी आमच्या बिस्प साहेबा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनरुज्जीवनपणांचो भरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावां भयणींची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टाकुटीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट जोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरी देवाची माई सांगाती, तिच्या पोती भाग्योन झुजे, भाग्योन धर्म दोता, सांज झुजे वाज आनी सर्व काडीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ह्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू
पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सरपोत बेदार बापा सरबंधन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासना Amen. सायबिणमांचे मजतीन आमच्या दर एकल्याच्या घरांत आमच्या आवयां वदेशीं वदीक करून जेजू भितर सरूंक आनी जेजू वरवीं आमचें कुटुंब पवित्र जावं आमी दर एकलो वावचे खातीर जेजून शिकयल्लें प्रार्थना आमचें करून बापाक उलो मारुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या जें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणीन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सरबंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राचोरवी पोदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सुमिया जेजू क्रिस्तात तुवें तुज्या दुर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. Amen. सोमियाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिडी संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. आंकवार मारयेन संवसाराक दिल्लो जेजुओ हो देवाचो मेंढरो संवसाराचें पातक काडटा तो हे मेंढऱ्याच्या जेवणांत वांटो घेवंक फुडें सरता तितली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. बसुया. म्हजे जेजू भोव पवित्र साक्रामेंतांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो मोग हांव करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रितीच्या बापा आयच्या दिसाक जल्मल्ले भाग्यून आंकवार मारयेक आख्ख्या संवसाराचो बरवासो आनी मनशाचे सडवणीचें फांतें म्हूण आमी वळखता. देखून दिनवाशी आनी संतोशभरीत काळजान तिचे वरवीं मनशा सैमान आयिल्ल्या तुज्या पुताक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान आमी घेतला. तिच्या आदारान जेजू क्रिस्ताक ओतरेकून सोदूंक भावार्थान ताका आपलो सरबंडार म्हूण मानून घेवंक आनी ताच्या एकवटान सदांकाल जियोवंक समेस्त मनशांक फावो कोर म्हूण आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मातसो बसुया. भाव भयणीनो सगल्यांक तुमकां खुशाल बरीत परब आमी आवडयता. आमी मिसांत वांटो घेतला. सद्याक आमी नोको कितलो काळ पासून कसलेच मांडावडीन आमी मिसांत वांटो घेतल्या. देखून हाचो ओत्मीक फोड काडूंक आमकां सगल्यांक फावो जावंक आमी तशींच सगलीं बरे भलायकेन उरल्यार पुरो म्हूण मागुया. 6 म्हयने पासून आमी हे गरजेन कांयच करूंक ना.
जायते फावट लोक आमकां विचारतालो फादर तेंचे इगोर्जेन 4 जाणांक घेवन मीस कोत्ताय आनी कोणाक 12 जाण घेवंक मीस कोत्ताय तुमी करिनात ना आमकां बिस्प साहेबान सांगलेलें इग्रोज बंद दवरा कोणाक घेवन इगोर्जेन कसलीच समोरमणी जावचें ना आमी कांयच करूंक ना देखून रामांच्या आयताराक चुट्टे दिवंक ना निमाण्या ब्रेस्ताराक उंडे घरा कडेन धाडूंक ना पास्कांच्या आयताराक त्याच दिसाक आमी पवित्र उदक दिवंक ना ऑगस्टाचे 15 कोणसांचेर आशिर्वाद घालून कोणसां वांटूंक नात हें फकत सगळ्या लोकांक गमोवंक आमी सांगता आयताराची मिसां अशीं 6, 7:15, 8:30, 9:15 सुमाराच्या दिसांनी 6, 7, 8 आनी 9 कपेलांनी सकाळचींच मिसां जातलीं आयताराक पडटा जाल्यार 6:30, 7:30, 8:30 आनी सुमाराच्या दिसांनी 6:30, 7:15 आनी 8 इगोर्जेन मिसाक येतात तेन्ना फुडारी आसात ताणीन अर्दें वर आदीं तरी आनी लोक मिसाक येता तो 20 मिनटां आदीं तरी इगोर्जच्या दाराशीं पावचे मेदाल मिलाग्रोस म्हणजे सायबींची भेट कुटुंबाक जी वर्साच्या वर्साक आमी उमेदीन करताले ती ह्या वर्साक न्हूच तिडामोडा पूण आख्ख्या गोंयांत आसची ना उबी रावया सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सोर पोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार शेवटाचें गीत आमी घेवया T47 Sontosaच्या उल्हासाने सोमरोमुया सगळी आमी तोलमादीस हो आनंदाचो सोदाचा ग्वा देवा मायचो हालेलुया हालेलुया माये porcon diuya हालेलुया हालेलुया